पय एक एक सोदून काड. थंय थेयलेले आसा पळय, सोदून काड. काड सोदून. ते ना तेतून एक आसा. तूं कसो खातलो तो पळोवचें आसा म्हाका. सोद पळोवया. पळोवया, सोद पळोवया. आनीक सोद. वा, सगळे पिनून पिनून उडयताय. कचरो कोण रे काडटलो तो? हां, डबल कामां करून थेयताय म्हाका. काड पळोवया. एक थेयलेलेच आसा तेतून. तेतून कांय थेवंक ना. तूं हय थंय भोंव नाका. सगळें सोदू नाकाय. हां, तुका थेयलां तेच खा. वाच आनी हें घे. पळय सोद, तेतूनच एक आसा. गावलें? वा, बरें खाता. बरें खाताय मरे. अरे हांवें कडी करूंक सुंगटां हाडल्यान ती. हां, तुका एक घातला तितले सोद. पळय आनी आसा. आनी वाटलेन आसा. खा पळोवया. घे. वाटलेन आसा. सोदताय? सोद. वाव, वा, बरें सोदून सोदून खाताय. साला थंय. बरें हांवें कुडके करून थेयल्यात ते खाताय. हय, चल आतां पुरो. इतके खाव नाकाय.